हरसिलें जावन देवाचें नांव मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमच्या सांगात एक विशेष माहेत वांटून घेवच्याको व्हिडिओ मोगाच्या न्हू येस मार्चाच्या 20, 21, 22 आनी 23 म्हणजे फाल्यां ब्रेस्तारा, शुक्रारा, शनिवारा आनी आयतारा कोडयाळ शारांतल्या कुलशेखर कोर्डेल म्हणटात कोंकणीन कुलशेखर हांगासर एक विशेष रेतीर आयोजन केल्या संजेर 4 तावन 8:30 वरां म्हणसर उडासतोरा परत्या संजेर 4 तावन 8:30 वरां म्हणसर ही रेतीर आयोजकांनी सांगच्या प्रकार पाप साहेबान घोशीत केल्ल्या जुबलेवाच्या वरस बरवशाची यात्रिका आमी त्या ध्येयकालांनी कोडयाळ जेजींत काथोलीक कॅरिझमॅटीक संचालन सुरू जावन 50 वर्सां जाल्ल्या जुबलेवाच्या सुवाळ्यार हाज्या विशयांत म्हायत दिवचें ते संघटकांक सोडुलें जावन आसा. हांव हे रेतीर खंयच्या खातीर म्हणचे विशयांत म्हायत दिवं ना, बदलाक ह्या रेतीरेच्या बोधका विशयांत प्रिचरा विशयांत कोण हो प्रिचर आनी तुमकां कितें उपकारतले ह्या रेतीर येता म्हणच्या विशयांत म्हायत दिवंक मात्र हांगासर आसा. ही रेतीर बोधन करचो जावन आसा फादर डॉमिनीक वालन मानाल म्हूण. म्हाका गोत्त आसा कोडयाळच्या जायत्या लोकांक तुमकां जायत्यांक फादर डॉमिनीक वालन मालन कोण आनी रेतीर कसले विशेश म्हणचे गोत्तू ना. फादर डॉमिनीक वालन मानल हाका देवान विशेष करून गिफ्ट ऑफ एक्झॉर्सिझम म्हणटात. सैतानाच्या बांदपासातावन लोकांक सुटोवचें हें देवान दिलां. गिफ्ट ऑफ डिलिव्हरन्स अँड गिफ्ट ऑफ एक्झॉर्सिझम. डिलिव्हरन्स म्हणजे देंवसाराच्या पासांतावन सुटोवचें आनी एक्झॉर्सिझम म्हणजे एकलो मनीस संपूर्ण तरान पॉजेस्ड बाय इवल देंवसारत ताका सगळो गीण सोडला त्या व्यक्तीक. तसल्या वेळार ताका त्या सैतानाच्या पासांतावन सुटोवचें देणें आसचें तसलो फादर डॉमिनीक वालन मानल मोगाचें न्हू असलें देणें आसचें आनी ते देणें गोडसूंचे मस्त उणें आमचे मदें आसात, विशेश तरेन काथोलीक सभेंत मस्त उणें आसात. आनी आमच्या गांवाक हो याजक ताजें देणें घेवन येता आसतना हाजो हो देवान दिवचो अवकाश जावन आसा. ह्यो देवान ताजे परजेती दाखोवची दया जावन आसा. देखून हांव तुमच्या सांगाता हें वांटून घेता देवाचें जाल्ल्यान. ओके, सो देव ताजे परजेची पेट करता आनी देव ताजे परजेक सुटका दिता. हें देवाचें काळीज, सुटका दिवचें देवाचें काळीज. ताणें ताजे शिसान सांगलें हील द सीक, पिडेस्तांक गूण करा आनी सैतानाच्या पासांतले तांकां सुटया. मोगाचें न्हू आमचे पैकी कोणाक डिलिव्हरन्साची गरज आसा? आमकां हर एकल्याक गरज आसा. हर एका कुटुंबाक गरज आसा. विशेश करून आमचे पैकी कोणाच्या कुटुंबांत खंयचें एक पातक परत्यान तें घडोवनूच आसा जाल्यार म्हजें ती जावं दी. म्हाका गोत्त आसा न्ही गे म्हजी जिणी कशी, हांव खंय पडटां खंय उरतां, म्हजें ती जावं दी. म्हज्या पती ती जावं दी, म्हज्या पत्नी ती जावं दी, म्हज्या भुरग्यां ती जावं दी, युवा जनां ती जावं दी, म्हज्या आवय बापाय ती जावं दी, म्हज्या भावा भयणी ती जावं दी, म्हज्या शेजारा जावं दी, म्हज्या फिरगजगारां जावं दी, म्हजे इश्ट मात्र कोणीय जावं दी. एका पातकाच्या बांदपासा परत्यान आनी परत्यान पडटात म्हूण जाल्यार डिलिव्हरन्साची गरज आसा मोगाचें न्हू. ते खाली मागणें करून रेतीर जावचें तसलें न्ही, ताका डिलिव्हरन्साची गरज आसा. घडये गत्त पातका कोणी पडोन आसा जाल्यार मोगाचें न्हू आमच्या कुटुंबान जर तर खंयच्या तराचे विशेष बंदड्यो आसा जाल्यार उदाहरणाक
अल्कोहोलिझम, सोऱ्याचे, मादक द्रव्यांचे, सोऱ्याचे, ड्रग्साचे, बिडयेचे, सिगरेटाची ही संवय मुठ्ठी भितर आर्दून आसा जाल्यार आनी कुटुंब जीव हाजे ताव निसंतन जावन आसा जाल्यार मोगाचेनो इट इज अ केस ऑफ डिलिव्हरन्स. थंयसर मोगाचेनो सुटकेची गरज आसा. सुटकेची गरज आसा. जर तर आमच्या जाग्यार केदाळे कसले न्ही कसले अनावत घडटे आसा जाल्यार कसले अनावत घडटे आसा जाल्यार घरांत विचित्र नमनेच्यो पिडा येवनूच आसा जाल्यार मलगडे तावन देंवन आयिल्ल्यो थोड्यो पिडा आबाक आशिल्लें बापायक आशिल्लें आतां थोडीशी मानसीक पिडा कुटुंबांत येवनूच आसा जाल्यार मोगाचेनो थोड्या रितीच्यो जाग्यांत कितेंय घडोवन आसा घडये एक्सिडंटां जावनूच आसा जाल्यार सुइसायडां जावनूच आसा जाल्यार आत्महत्या कुटुंबान जर तर जाल्यार जावनूच आसा जाल्यार आत्महत्येचे प्रयत्न चलोवनूच आसा जाल्यार मोगाचेनो हाका डिलिव्हरन्साची गरज आसा. जर तर कुटुंबांत मरणां पटापटा मरणां जावनूच आसा जाल्यार मोगाचेनो म्हूण जाती आनी जाग्याचे समस्ये घडये येवनूच आसा जाल्यार मोगाचेनो इट नीड्स डिलिव्हरन्स. जर तर कुटुंबान झगडीं जावनूच आसा जाल्यार घोव बायलां मदें, आवय भुरग्यां मदें, भाव बाबा मदें आस्ती खातीर झगडीं जावनूच आसा जाल्यार मोगाचेनो देर इज अ नीड ऑफ डिलिव्हरन्साची गरज आसा मोगाचेनो सुमार 20 वर्सांच्या चड ह्या रेतीऱ्यांनी अनुभव आसून हांवें दिल्ल्या रेतीऱ्यो दुसऱ्यांनी दिल्ल्या रेतीऱ्यांक दुसऱ्या नमनेच्या दुसऱ्या जाग्यार रेतीऱ्यांक गेल्ल्या अनुभवांत कातोलीक, प्रोटेस्टंट, पेंटेकॉस्टल दुसऱ्या सभेक संबंद जाल्ल्या रेतीऱ्यांक गेल्ल्या त्या अनुभवांत हांव सांगून आसा मोगाचेनो डिलिव्हरन्स इज अ नेग्लेक्टेड मिनिस्ट्री इन द कॅथलीक चर्च. आमचे पैकी जायत्या गोवळ्यांक दुस्मानाची इजा आसा म्हूण गोतूच ना. हे सैतान ते पुराय खाली मानसीक म्हणल्यार बरी मोगाचेनो जर तर सैतान मानसीक जाल्यार जेजूय मानसीक. as simple as that. जर तर सैतान मानसीक जाल्यार जेजूय मानसीक. जर तर सैतान काल्पन जाल्यार जेजूय काल्पन. जर तर सैतान खाली एक फिलॉसॉफी जाल्यार जेजूय खाली एक फिलॉसॉफी. जर तर सैतान सायकॉलॉजी जाल्यार जेजूय सायकॉलॉजी. मोगाचेनो बायबलांत आमी जायते दाखले वाचता हांव जेजून लोकांक सैतानाच्या बंद्यांत सुटयलें मात्र न्ही मोगाचेनो ताणें शिसांक सांगलें म्हज्या नांवान तुमी लोकांक सैतानाच्या बंदेंतावन सुटया. हो जेजून दिल्लो. देखून हांगासर कसलेय मानसीक सायकॉलॉजी हें म्हणची सावालां नात. हांगासर देव आनी देंवसार दोनीय आसात. दोनीय सत्य आसात. देखून सुटकेची गरज आसा मोगाचेनो. दया करून हो याजक विशेश ह्या देण्यान आसचो जावन आसा. हांवें ताच्या सांगाता आशिल्ल्या भोव लागशिल्ल्यान आशिल्ल्या म्हजो एकलो इश्ट म्हाका गोत्त आसा. हांवें ताचे तावन आयकलां ह्या पाद्राबाचें देणें कसलें तें डिलिव्हरन्स कसलें. मोगाचेनो दया करून येया तुमच्या कुटुंबाच्या कापण हाडा. कुडींत एक घालेय सोडून जाताना कितल्या धाकटना भशेन धांवता न्ही गी. धाकटान खंय वच म्हळें थंय पुराय येता न्ही गी. म्हज्या भावाक हेपटी ह्या पटी तो कुवेतान आयिल्ल्या वेळार ताका खाले इल्ले समस्या आशिल्ले. ताचे भलायकी तितली बरी नासली. कांगणाडी सकाळीं आपणून गेलो हांव. थंयसरू डाक्टर म्हणलो
तुजे शुगर आनी पुरे ते ब्लड ते पुरे रिपोर्ट करणार. मस्त वेळ राखून तो ब्लड आनी पुरे रिपोर्ट काडून येयल्या उपरांत डाक्टर म्हणालो आतां वचून ते पोटाक ते लिव्हराचे ते पुरे स्कॅनिंग आनी करून ते काडले ताजो रिपोर्ट हाड. ती जाल्ल्या उपरांत म्हणालो वचून ते काळजाचे ती काले पुराय ताजो रिपोर्ट करणार. ते जाल्ल्या उपरांत आयो कितली टेस्टां थी तान हांगा वच ती वच निमाणें दोळे वच थी वच हांगा वच मोगाचें न्हू कितले पुराय टेस्टां न्ही गे. आत्मीक संगतीनी तशेंच मोगाचें ना. जायत्यो आमकां गुर्तुनातल्यो संगती घडोवन आसात. लायफ इज अ स्पिरिच्युअल वॉरफेअर आनी आमकां सांपाव सांगता आमी दोळ्यान दिसच्या वैरी कडेन झुजून नांव दोळ्यांक दिसनातल्या वैरी कडेन झुजून आसा. मोगाचें न्हू वैरीक आमचे वयर आमी जायते फावटी अधिकार दिला. आमच्याच पातका लागून आमी अधिकार दिला. आमच्या मालगड्याच्या पातकांनी ताका अधिकार दिला. आमच्या कुटुंबाच्या पातकांनी ताका अधिकार दिला. जायते आमच्या मालगड्याचे जर तर थंयसर कोणी गर्भपात आनी पयशां खातीर आस्ती खातीर एकामेका नागोवन एकामेका बांदावन एकामेकाचे भितर गेल्ल्यात आसले. अन्यायान पयशे केल्ल्यात आसले. मोगाच्यान तांतून आयिल्ली संपत्ती आनेकल्याक दुकां गळोवन केल्ल्यात असले पयशे आनेकल्याची आस्त भितर घालून आनेकल्याचे दोरो आनेकल्याचे तें हें तशें अशें करून आनेकल्या मारून गुंडागिरी करून बेश्टोवन केल्ल्यात असले आस्ती आनी पयशे मोगो हाजो परिणाम संततान संततेक आसता. मोगाच्यान तकलेतान तकलेक आसता. मोगाच्यान आमच्या पुर्वजांनी केल्ली आठ मंत्र तशें गेल्ले तांणी गेल्ले जावं पुरो आमी गेल्ले जावं पुरो आमी वचनातल्यार तांणी गेल्ले जावं पुरो. मोगाच्यान ताजो परिणाम कुटुंबाचेर आसता. मोगाच्यान घर बांदूंक जर तर अन्य देवाची सहाय काणगेल्ली कोणी आसा जाल्यार इज ऑल टुगेदर डिफरंट वर्ल्ड. दुसऱ्या नमूनेच्या पातकांक जर तर आमी वागतो उक्तो केल्लो जाल्यार आमच्या मालगड्यांनी या आमी मोगाच्यान हाजो सगळे ओट्टूक परिणाम जावन आसा. आ लिगल एंट्री टू द इवल वन. आमच्या जिणेंत सैतानाक आमी भितर ये म्हूण आपयलो आनी भितर आयिल्ल्या सैतानाक मोगाच्यान डावंडोवंक आसा. आनी आमकां ताज्या विशयान माहित नासल्या वेळार आमकां आनेकल्याची गरज आसा. थोड्या फावटी देवान आमकांत तो अधिकार दिला पूण आमकां गोत्तूना तो कसो गळसूंचो. कित्याक म्हळ्यार तो गळसिचे जाल्यार आमी देवाच्या उपादेसांनी सालाचे देवाच्या उतरां काळजावन सालाचे. आमकां त्या देव एक आमकां उक्तें करता खालें जावन आसा कित्याक घडोवन आसा म्हणून एक उक्तें करनासता. मोगाच्यान जायत्या फावटी आमच्या इतल्याक आमकां जायनातल्या वेळार देवान असले विशेश देणे आसच्या लोकांक दवरला. मोगाच्यान जर तर तुमच्या कुटुंबांत कसलेय समस्या आसा जाल्यार तुमी जायते प्रयत्न केल्यान जावं पुरो. मोगाच्यान फायनान्सा विशयांत बिजनेसा विशयांत लॉसा वयर लॉस रिणा वयर रीण घर बांदून धरलें अर्द्या रावलां आनीक सैरेक मेळनात काजर जावना भुरगीं जावना. मोगाच्यान तुमचे समस्या कसले आसूं पुरो. मेनी टायम्स these are the cases of the deliverance. पुराय न्ही आसूं जावं पुरो पूण जायते फावटी मेनी आर द केसीस ऑफ द डिलिव्हरन्स. मोगाच्यान देखून जशें खालें आमच्या कुडीक जाताना आमी थीं तावन हांगा ह्या आस्पत्रेंत त्या आस्पत्रेंत ह्या डॉक्टरांत त्या डॉक्टरांत ह्या टेस्टांत त्या टेस्टांत धांवतांकी तशें असल्यो सांगती येताना मोगाच्यान आमी दुसरे रितीर दिवचे दुसरे रितीर मागीर दुसरे देणे आसचे तशें धांवचें गरजेचें जावन आसा. आजकाल आमच्या पैकी जायते याजक
आनी लायक अशें उलोवचें आयकता हांव. ताज्या फाटल्यान धांवतात, हाज्या फाटल्यान धांवतात, तो प्रकाशा फाटल्यान धांवतात, साजिता फाटल्यान धांवतात. मग न्हय, कोणी कोणा फाटल्यान धांवना. आमी जेजूची कुमोग सोदून धांवन आसा. आनी जेजू ताजे कुमोग सोदून धांवन आयिल्ल्या लोकांक पळोवन ताजें काळीज भिरमोतें कळवळ्ळें म्हणटा पवित्र पुस्तक. His heart moved with compassion. मगच्यान तुमी धांवतना आमच्या धार्मीक वडिलांक आनी आमच्या कुटुंबाच्यांक, आमच्या वाड्याघरांक, आमच्या फिरगसघरांक मोगाच्यान तुमी धांवतना तांकां धांवतात तुमी, पूण तुमी धांवचे पळोवन तांकां पुरो जाता जावं पुरो. पूण उडास दवरा, तुमच्या सोम्याक ताकाय भिरमोतेचें काळीज आसा. धांवतल्या तुमकां पळोवचें भिरमोतेचें काळीज आसा मोगाच्यान. तुमकां गोत्ता न्ही, तुमी ब्रदर साजिता फाटल्यान धांवनात, तुमी ब्रदर प्रकाशा फाटल्यान धांवनात, तुमी पोट्टा फाटल्यान धांवनात, तुमी त्या प्रिचरा फाटल्यान धांवनात, तुमी ह्या प्रिचरा फाटल्यान धांवनात म्हूण तुमकां गोत्त आसा. तुमकां गोत्त आसा तुमी जेजूची कुमोग सोदून धांवन आसात. धांवा मोगाच्यान. जेजू आसा तुमकां कुमोग करचें तसलो. देखून खाली तुमी मात न्ही, हे खबर तुमच्या कुशीच्यांक दिया. ह्या दिसांनी कोणी विशेश मरणांनी, विशेश करून आत्महत्या केल्ल्या कुटुंबाच्यांक आनी पुराय सांगा, ह्या एक डिलिव्हरन्सची रितीर आसा मोगाच्यान. ते दूख आनी पुराय कोणें काडचें. इट डिलिव्हरन्स इज निडेड. सर्ची सोरोण जाली मोगाच्यान. पूण जिवार आसलेचें दूख खाली त्या बोगुल्ल्या मात्र गोत्तू न्ही. तरणाट्या भुरग्यान आत्महत्या केल्लें, तरणाट्या भुरग्यान एक्सिडंटान मेल्लें, तरणाटो घोव मेल्लो, तरणाटें बाळ मेल्लें. ह्या काजार जावन थोड्याच दिसांनी व्हंकल मेल्लें, घोव सरिल्लो, काजार जावंक आसचें, भुरगें सरिल्लें मोगाच्यान. ह्यो पुराय दुखी कोणें काडच्यो. एट टायम डीप सॉरोज will lead to the spiritual bondages. आनी ताका डिलिव्हरन्साची गरज आसा मोगाच्यान. या कुरपेचो वेळो 4 दीस आसात. 4 दीस जेजूच्या पांया म्हणान बसा. फादर नांव काडलें ताजें डॉमिनीक, म्हाका नांव डॉमिनीक वालन मानल. मोगाच्यान सुटका दिवचो फादर डॉमिनीक वालन मालनी सुटका दिवचो जेजू. तो फादर डॉमिनीक वालन मालना गोळसून सुटका दिता. तुमी वेचें डॉमिनीक वालन मालनाच्या पांया पोंदांनी तुमी येचें जेजूच्या. आनी जेजूनूच तूं ताज्या सेवाकांक विंचला मोगाच्यान. सैत जण विंचले सेवाक ते अधिकार गळसिनात, ते देणी गळसिनात, ते देणी आसात म्हूण फातयेनात. असल्या वेळार कोण एकलो सेवाक गळसिता जाल्यार मोगाच्यान ते देव ताजे कडल्यान गळसून आसा तुजे खातीर. थोडे बरे आसात म्हूण चिंतात, तांकां वैजाची गरज ना. ते बरे आसात म्हूण चिंतात, तांकां वैजाची गरज ना. पाड वयर पडटना वैजाची गरज खाले म्हूण कळटली. पूण तुमी जर तर चलवल्या, निराशी जाल्या, बांदपासात आसा, म्हाका सोडून येवची गरज आसा, सोडून धाडची गरज आसा म्हूण तुका भक्त जाल्यार जेजू सांगता, हांव आयला तसल्या खातीर. कोणी कालें म्हणून दीत, तुमी जेजूच्या पांया म्हणून दिया. हे रितीर कालेंय जावं दी, ते पाप साहेबान सांगलो जुबल्यो जावं दी, कॅरिझमॅटीक असो जुबल्यो जावं दी, आनी कोलो जावलें आनी कालें जावं दी. पूण येवचे ह्या जगाच्या ध्याना विशयांत हांवें तुमकां सांगलें, ताज्या विशयान माहेर दिली. मोगाच्यान जेजूच्या पांया म्हणून दिया. जेजू तुमकां सुटका दिता. सगळ्या आयोजकां पासून मागया, वॉलंटियरा पासून मागया, कर्सा पासून मागया, दान दिया. हे पुराय सुलाबान ऑर्गनायज करूं जावचें तसलें न्ही मोगाच्यान. दान दिया, भरपूर दिया. असली कार्यक्रमां जाय जाल्यार मस्त कर्स आसा, उदार मनाची जाय. थँक्यू म्हणा ऑर्गनायज केल्ल्यांक.
व्हडा संख्यान येया भाग घेवया यशस्वी जावं मागया ओपन ग्रावंडार जावंचे तसले देखून पावस ना आसचे खातीर मागया ऑर्गनायझराच्या सगळ्या श्रामा खातीर मागया वॉलंटियरांच्या श्रामा खातीर मागया मोगाच्यान पळयतात म्हाज्या अभिशेका खातीर मागया मोगाच्यान हे रितीर सगळ्यांकी एक आशिर्वादाची जावं दी म्हूण मागया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं तुज्या राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तेची संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आमी आमच्या सुकुल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बोगोस ताळण्यान पडून दिनाका सयर वटांतल्या आमकां निवार आमेन मोगाच्यान तुमच्या खातीर एक ल्हान मागणें करता हो व्हिडिओ आयकल्ल्या तुमकां देव तुज्या विशेश आशिर्वादांनी भरून दी ही मायत दुसऱ्यांकी तिळसिया फाल्यां परवां शनवारा आनी आयतारा कुलशेगार सांजे 4 तावन 8:30 वरां मुसर हाज्या विशयान सट्टीक मायत हांव परवां दितलो ओके पयल्या दिसाचे रेतीर पळोवन कालें जालें कितें जालें ताज्या विशयान हांव तुमकां व्हिडिओ पळोवन रावा सबस्क्रायब शेअर करची गरज ना कित्याक म्हळ्यार कारण यूट्यूब रेम्युनरेशना खातीर न्हय कितले व्यूज ताजे खातीर पुराय हे व्हिडिओनी हे व्हिडिओ तुका जेवच्या पांया म्हणान येवच्या खातीर मात्र मोगाच्यान गॉड फॉरगिव्स अस इन क्रायस्ट क्रुसिफायड मिनिस्ट्री खाली तुमकां जेजूच्या पांया म्हणान तातूंत एक साधन सोडून हाचेतून म्हाका ह्या म्हज्या मिनिस्ट्रीक कसलोय आर्थीक फायद्या खातीर न्हय मोगाच्यान We'll pray. Hallelujah. Shugurna makariara bagarana. Ruara bagarana rihara. Ru. Dear Lord, thank you, Lord. I retir तुया लोकां खातीर बिरमोत पावन सुटका दिवच्या तुज्या बिरमोतीच्या काळजान तुवें आयोजन केल्ल्या खातीर सर संघटकांचेर तुजे आशिर्वाद मागता मुखाच्यान कॉर्डेलच्या विगार फादर क्लिफर्ड बिस्प साहेब कॅरिस्मेटीक संचालनाचे बायबल आयोगाचे सर याजक सर वॉलंटियर्स सर लिडर्स मुखाच्यान देवा सगळ्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल सगळ्यांगे बेसांवांनी भर विशेष करून हो व्हिडिओ आयकून कोण ह्या रितीन घेवंक निर्धार करून आसात तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल तांकां व्हडली सुटका दी सोम्या तांकां मात्र न्ही उरिल्ल्यांकी तुज्या पांया म्हणात आपूण हाडूंक ते एक हातेर जावन दीत ते एक शुभ अर्थेचे वावराडी जावन दीत असली एक रितीर आसा सोम्याच्या पांया सरशीं हें या म्हूण सांगचे तसले शुभ अर्थेचे वावराडी जावन दीत तुमच्या लागीं मागता आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन